हांगा जर पावल्यात जाल्यार हांगासरले एक लास्ट विशय घेवया आनी आमी आमचे आयचे कितें कन्वर्सेशन आमचो गांवचो विशय घेवया रे कितें तरी गांवचो विशय घेवया. सो जस्ट इन केस कोणा खबर ना रिपीट करता. 2 दीस पयलीं न्यूज येयली तर कुर्टी हांगासर एक प्राथमीक शाळा आसा आनी त्या प्राथमीक शाळेक जी नेसेसरी गजाल आसा एक टॉयलेट जाय आसली आनी ती बांदपाक म्हाका दिसता जी शेजाराक कोण आसा तेंचो विरोध आसलो, जागेचो वटेवर इश्यू आसलो म्हणून ते शाळेन टॉयलेट बांदली. आनी ती खंय बांदली जाल्यार क्लासरुमानूच बांदली. क्वायट लिटरली क्लासरुमानूच बांदली. जर तुका अमेयाक जर खबर ना जाल्यार हांव फोटो दाखयता. आज हांवें फोटो पळयला आज. क्वायट लिटरली म्हणजे हांव मागीर तें घालता रे पण तुका रेफरन्सा खातीर क्वायट लिटरली क्लासरुमान मदोमद ती सारकी बांदला. बोर्डाच्या सायडीकूच आसा आनी बांदली म्हणून बांदली. कोणें बांदली ती इतली डेडिकेटेड बांदली त्या टॉयलेटीचे पत्र सुद्दां घातले वयर. म्हणजे ते फोटो जर पळयलो जाल्यार अशें दिसता पयलीं टॉयलेट थंयच आशिल्ली आनी तेजे वयल्यान क्लास घातला. हय आनी तर आम्ही इतने तेजस्वी लोक हमारे पास कॉन्सेप्ट आम्ही मुखार व्हरता. तर नेमके कितें दिसता म्हणजे कितें चिंतून हो प्रयोग त्यांनी केला आसतलो. आनी म्हणजे म्हाका दिसता गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी असल्या कारणान गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल असल्या कारणान म्हाका दिसता थोडें हें लागतलें. आय थिंक लायसन्सींग घेवचें पडटलें, पंचायतीक कळोवचें पडटलें. खूब गजाली आसतल्यो कितें डायरेक्टली तूं काय करपाक ना. पर्सनल प्रॉपर्टीचेर तूं खंय कितें बांदपाक शकता कदाचित, म्हाका खबर ना. पूण ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आनी आतां रोखडेंच ZP इलेक्शन येवपा आसा. वोटींग बिटींग कशें करता आसतले आय डोंट नो. तर तूं कितें दिसता कोण आसतलो इतलो प्रभावी व्यक्ती जेणे हें इतलें व्हडलें डिसिजन घेवन काम पूर्णत्वास व्हेलें. बोले तो बोले क्या, करे तो करे क्या, कहे तो कहे क्या, अशें म्हाका जालें हें पळोवन. सो ना म्हणजे इतले समज जाग्याचे शेजारी पाजारी कोण जे आसा ते बोवाळ मारतात आसत मे बी जाल्यार दार तरी भायले वटेन करपाचें टॉयलेटीचें की हा टॉयलेट ती भायर आसा भायर ती भितर तेजे एक सायड आसूं. पण आजूबाजूचे सुद्दां जे बोवाळ करपी आसा ते ल्हान भुरगीं प्रायमरी शाळा न्ही ती. सो तर प्रायमरी शाळे खातीर टॉयलेट बांदून दिवप आनी संजय भाई आयकय तूं खूब लॉजिकली उलयता. ती टॉयलेट भितर बांदपा पर्यंत जेणे कोणे विचार केलो तेणी कितें केलें आसतलो म्हाका तें जाय. तुवें म्हणलें तें सगळें बरोबर आसा. तेजस्वी लोक खूब आसा आनी स्पेशली फोंड्याक तर तेजे कमी ना. हॅशटॅग आमी फोंड्याकार. आतां कितें आसा खंयच्या तरी तेजस्वी मनशान चिंतलां आसतलें की नवीन पेटंट घेवया की क्लासरूम विथ अटॅच टॉयलेट. डायरेक्ट मास्टर क्लासरूम. आय हॅव नो प्रॉब्लेम. मास्टर क्लासरूम म्हणजे ही मास्टर क्लासरूम जाली. मास्टर बेडरूम बी आसता तसो मास्टर क्लासरूम विथ अटॅच टॉयलेट वेगळी, ही मास्टर क्लासरूम जाली. ना मास्टर क्लासरूम विथ अटॅच टॉयलेट आसूंक शकता, तेजे बद्दल माझं काय ना जर तशीच व्यवस्थित जागा आसा. पूण हो जर फोटो पळयत आनी तेणे पत्रे बित्रे घातल्या ते जर पळयत जाल्यार तेणे खुपूच तितून म्हणजे इतलो हार्डवर्किंग डेडिकेटेड गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टर हांवें आजून पळोवंक नासतलो. तेणे पूर्ण सामकें म्हणजे अगेन तुवें म्हणलें कहे तो कहे क्या बोले तो बोले. तूं कितें दिसता तेजे उलयतलो आनी कितें आतां एकदम भेट दिवन येवची पडटली. इसमें क्या मजा है भाई. म्हणजे कशें आसतलें म्हणजे आतां भुरगीं आसतलीं टिचरी विचारता आसली टिचर टॉयलेटीक वचून काय डायरेक्ट वयता आसतली. ना विचारपाचें आनी वचपाचो प्रश्न ना पूण उदक घालून आयलो काय ना हे विचारपाचो प्रश्न येवपाक जायना. कळ्ळें ना जाल्यार अर्दो वेळ हेच अरे काल कितें जेवल्लो रे तूं ही पाळी येवपाक जायना. सो तितलेंच फक्त हें आसा. तसो अरेंजमेंट आसलो म्हटल्यार सक्सेस आसा हो आनी आमकां पेटंट घेवपाक हरकत ना हेचो. पत्रे कंपल्सरी. नाही हे सारकें पेटंटाक आमी म्हाका दिसता बेगीन एप्लाय करचे पेटंटाक कॉन्ट्रॅक्टरान. आनी करून हे सगळ्यातले रियलायज जावपाक किंवा पेरंट्स आनी जो नंतर विरोध जालो आमी मिडियान मागीर सगळी न्यूजरी जे खातीर आमकां सगळ्यांक ही गजाल कळ्ळी. हेका इतलो टायम लागलो कित्याक म्हाका तें कळना. खाली आमचे भशेनूच तेही आसत की बाबा नवीन कितें तरी जावन पळोवया कितें कशें. जो पर्यंत विवेकान सांगलें तशें हो प्रश्न येवं नाशिल्लो की काल खालें कितें रे तुवें.
तोपर्यंत त्याचा त्रास नाशिल्लो. कदाचित हो जेन्ना प्रश्न उद्भवलो की काल कितें खालें रे तुवें, तेन्ना मागीर अशें घडलां आसतलें. ना आनी कशें आसता युजली शाळेन भुरग्यांक पावपाक पेरंट्स वयता, कारण ती शाळा ल्हान भुरगीं आसा. सो कोणाचेच लक्षान येवन सुद्दां कोण उलयता कितें आसतलें. म्हणजे आय एम जेन्युअनली क्युरियस की इतलें सगळें जाय सर हें प्रकरण अशें कितें तुवें म्हणलें दिव्या खाली अंधार यो तूं म्हणटा तसलें कितें. सरस्वती पुजनाच्या वेळार येयले आसत मे बी. हां आत्ता येयले न्हू ते मे बी. हय तशें आसत. हय त्या वेळाक एकादनी पेरंट्स गेला आसतले तेन्ना शाळेक बी पळयलां आसतलें. हें कितें नवीन ना तेन्ना टॉयलेटीक जाला म्हाका अशें म्हणून सुद्दां जर कोण तरी जर विचारलें चवकशी आनी तेंच्या भुरग्यान व्हेला आसतलें थंय खंय वता नवीन बांदल्या क्लासीनूच. पूण आतां बांदून जाली सगळें जोक सपाट. आतां कितें आसा आमी एक सादारण प्रोडक्टिविटी स्टडी हेजेर करपाक शकता की अशें जर प्रयोग करून ते क्लासरुमांतल्या भुरग्याचे जर मार्क वाडटा आसत किंवा तेंचो वेळ वाचता आसत आनी कितें अभ्यासान तेंची गती जाता आसत जाल्यार मागीर हो सक्सेसूच आसा न्ही अशें म्हणचें पडलें. एनईपी वर्कशॉपाक फक्त संजय पै वयता तो सांगतलो. ना आतां कितें जालां की इनोव्हेशन हो जो विशय आसा पळय, इनोव्हेशन AI आनी अशें सगळं, तर तितूनच्यान आतां हें घेवन वचपाचें काय भुरग्यांनी इनोव्हेशन. म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्ट म्हणलें चॅट जीपीटीक विचारलें आसतलें ती म्हाका दिन हांव कितें करूं भितर बार म्हणून सांगलें आसतलें चॅट जीपीटीन. एक हें येतालें जाणा तूं अशें पॉयंट A to B क्लासरूम टू टॉयलेट A to B स्ट्रेट लायन आनी मागीर B to A रिटर्न येवपाक कॅन्टीन, थंयच्यान स्टाफ रूम, थंयच्यान मागीर डस्टर हाडपाक गेलो बेश्टोच, थंयच्यान चॉक हाडपाक. सो म्हाका तेजेर तोडगो करपाक ते कॉन्ट्रॅक्टरान कदाचित टॉयलेटी वयत म्हणून विवेक बाईन म्हणलें तशेंच. आनी एक मुद्दो आसा विवेक बाईन सांगलो तितून सुद्दां की थंय बसून सुद्दां भितर बसून ताका आयकपाक येतलें टीचर कितें शिकयतली. हें अभ्यास नाशिल्लें सांगला तुका पळय. तेजस्वी लोकांची फोंड्या कमी ना, तेतूंतले 3 हांगाच बसल्या. लक्षान आयलें. सो तेका अभ्यास चुकचो ना. आनी अनेक अशें वर्सा बी ना उत्तर थंयच्यान ताणें तोंडानूच दिवचें ही अपेक्षा आसा. लक्षान आयलें. आनी अशें खूब जाणांचे म्हणणें आसा किंवा मान्यता आसा की खुबशे जण टॉयलेटीन खूब वेळ काडटा. कित्याक जाल्यार असो ताका प्रश्न विचारलो जाल्यार ना थंय खंय बरे विचार येता, थंय बरें चिंतून येता. अशें म्हणजे मोबायल व्हरपाक लागले तेजे पयलींची तरी ही उतरां आसताली. मागीर म्हण तूं मोबायलाचेर लोक इन्स्टा बी पळोवपाक लागले. म्हणजे प्रश्न विचारले उपरांत डायरेक्ट भितर ना थंयच्यान बेगीन उत्तरां किंवा अभ्यास चड ग्रास्प जाता बी अशें कितें आसपाक शकता. जो पॉडकास्ट आसा ताजो सगळ्यांत चड फायदो म्हाका दिसता ते आर्किटेक्ट किंवा इन्स्टिट्यूट जेणे ती टॉयलेट बांदला आनी जेका आतां समन गेला आसतलें कितें गेलें तुवें नक्की सांग म्हणून. तर बरें आसा म्हटल्यार खूब बरें काम केलें. आपले पेटंटाक बी अप्लाय करपाक जें कितें लागता पळय फॉर्मेलिटी तेणी सुरवात केली आसत मे बी. ही व्हिडिओ कट करून तो घालतलो की हेजेर खूब डिटेल महानुभाव लोकांनी एकत्रीत येवन हुशार लोकांनी कधी पब्लीक स्टडी डिस्कस केल्ली आसा. हेजो हें पेटंट दिवचो म्हणून ताका हें केलां आसता. इतले एंगल म्हणून क्या खराबी है भाई.